back to Ingwa News. AAP Goa President Amit Palekar alleged that land grabbing and distress sales are taking place in the state under the guise of SIT, with landowners being pressured to sell below the market rates. He accused Coastal Belt MLS for the involvement in the scam. पोलीस डिपार्टमेंट भारतीय जनता पार्टीचे लोक लीडर हांव पर्टिक्युलरली नाव घेना इन्व्हेस्टिगेशन केले जाल्यार तुमकां कळटले कंपनी कोणाच्या नावार आसा तो 50 कोटी 25 कोटी असल्या प्रकारची हे ट्रान्झॅक्शनां जाल्लीं आसा. डॉक्युमेंट्स LLP विकल्या, कंपनी फॉर्म करून विकल्या आनी हातूंत भितर भारतीय जनता पार्टीचे सिनियर लीडर भितर इन्वॉल्वड आसा. आमी आनी डॉक्युमेंट मेळोवपाचो प्रयत्न चलयला, प्रयत्न आमचो चालूच आसतलो. कशे तरेन हाचे फुडले उक्ते कशे करप वा एक्सपोज करप आनी कशे गोंयकारांक वाचप हो आमचो मुख्य हेतू आसा. लँड कन्वर्शन इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू दीस लँड ग्रॅब ऑल्सो. ज्या तरेन ODP जाली, ज्या विलेजांनी ODPची गरजूच ना त्या गांवांनी वचून ODP करपाचो प्रयत्न जालो, लोकांची घरां मोडून रस्ते व्हडले करपाचे प्रयत्न जाले आनी इलिगल डेमोलिशनाय जाली आनी ODP खातीर कशे तरेन FIR वाडोवन दिले गेले, कशे तरेन सगळे कडेन .8 FIR आसतना खंय 200 खंय 150 गांवांनी ODP करून गांवचो नाश आनी सत्यानाश करपाचो जो प्रयत्न जालो, इन्क्लुडिंग वेगवेगळे आनी तालुके आसा बार्देस तालुक्यान मोस्टली ODP अंडर आनी अदरवायज अंडर लँड कन्वर्शन. ज्या तरेन जे कन्वर्शन जाला ताका भितर लँड ग्रॅबाचो खंय ना खंय तरी टच आसा आनी हे जे ग्रॅब लँड आसा ते खुबशे लँड अशे आशिल्ले जे ऑर्चर्ड आशिल्ले तांकां कन्वर्ट करून सेटलमेंट केले गेले किंवा सेटलमेंट आशिल्ले तांकां वाडूय FIR दिलो गेलो 150% म्हणजे 0.8 आसा जाल्यार 1.5-2% FIR दिलो गेलो आनी हे सगळे इंटरकनेक्टेड आसा. म्हणून आज जो ODP आसा ताका वाचोवपाचो खटाटोप खंय तरी चल्ला आनी गोंयचे लँड स्कॅम इज नॉट जस्ट कनेक्टेड टू लँड ग्रॅब बट ऑल्सो लँड कन्वर्शन आनी पर्टिक्युलरली police department has been used and misused to put pressure on the owners to transfer land of their ownership to the buyers by only telling them coercion करून की बाबा पळय त्रासान पडटले तुमच्यो प्रॉपर्टी अश्योच उरतल्यो. आज एक जर कितल्यो कंप्लेंट आशिल्ल्यो SITन आनी कितल्यो कंप्लेंट डिस्पोज जाल्यो, कितले FIR जाले ह्या प्रश्नाचे उत्तर सरकारान आमकां दिवचे पडटले. ह्यो प्रॉपर्टी कश्यो ट्रान्सफर केल्यो गेल्यो हाचे रेकॉर्ड्स ताणें हाडपाक जाय. फॉर्म 3, फॉर्म 9 आनी लँड रेकॉर्ड जे पयलींचे जे आसा ते कशे तरेन मॅनिप्युलेट करून म्युटेशन करून ह्यो प्रॉपर्टी विकल्यो गेल्यो हे सगळे जर खोलांत वचत जाल्यार दिसून येतले की भारतीय जनता पार्टीचे लिडर वेगवेगळी जी डिपार्टमेंटां आसा ती डिपार्टमेंटां इन्क्लुडिंग मामलादार्स ऑफिस, तलाटीज, अवल कारकुन्स हे सगळे खंय ना खंय तरी हांगा कनेक्टेड आसा आनी ताचो वापर करून कोर्टाचे रेकॉर्ड मॅनिप्युलेट करपाचोय प्रयत्न जाला. इन्व्हेंट्रीच्या नांवार जो इन्व्हेंट्री इज आमचो जो कोड आसा तातूंत भितर इन्व्हेंट्री आमकां लागता, इन्व्हेंट्री ते घोळ करपाचे प्रयत्न जाल्या, घोळ केल्या गेल्या आनी टायटल एक दाखोवपाचो प्रयत्न जाला की हे टायटल सगळे क्लियर आसा म्हणून. एज अ लॉयर आय अंडरस्टँड दीस. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर अ लेमॅन टू अंडरस्टँड दीस बट पुलिसांच्या दोळ्या सकयल्यान हें घडटा आसतना हें कशें चुकलें आनी कशें सुटलें हो मोठो प्रश्न आसा. जी गोश्ट ईडीक एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट तांकां हांवें कॉंग्रॅच्युलेट केला तांकां दिसली, ती गोश्ट SIT येदी व्हडली टीम आसा तांकां कशी दिसली ना. तांच्या शेजाऱ्याक रावता तो हरमलकर इज फ्रॉम द सेम पार्ट वेर SIT इज सिच्युएटेड आनी स फाटी 7 फाटी ताका जर आपयलो क्रायम ब्रांचा भितर जाल्यार ताका अरेस्ट कित्याक करूना, कित्याक ताचेर FIR जावना ह्या प्रश्नाचें उत्तर दिवचें पडटलें. पर्टिक्युलरली बार्देस तालुक्यान मोठो घोळ जाला. बार्देशाचे कोस्टल बेल्टांतले भारतीय जनता पार्टीचे लिडर तातूंत इन्वॉल्व आसा. आमचो सरळ आरोप आसा आनी ताचे सपोर्टींग आमचे कडेन डॉक्युमेंटूय आमकां मेळ्ळा आनी आमकां मेळत आसा. हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन की हांणी ह्या गोश्टीचेर तांणी इन्व्हेस्टिगेशन करचें.